सुरुवातेक आमी गीत घेवया 821. Novenki Rotsun Gaya Porveshvara Vakana Shekalshe Pritome Bor Deva Sorgita Gaya Novenki Rotsun Gaya Porveshvara Vakana Shekalshe Pritume Pur Deva Sorgita Gaya Purveshvara Chamana Gita Gayona Goda Voidkaratna Devache Purgota Darantache Novenki Rotsun Gaya Purveshvara Vakana Shekalshe Pritume Vor Deva Sorgita Gaya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोपे असो तुमचे सवे आसो. आयज आमी स्नान जाता सुवांची दोबाची परब समोरुंता. सांज जुवांक देवाक ताच्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच विचून काडलो आनी एक खेरीत कार्या दिली सोडवंडराची वाट तयार करूंक. हीच खबर आयच्या वाचपांनी आमी आयकतल्या. जुवांव स्नानकाचो जल्म ओजापांचो आनी ताच्या जल्मा सोम्यार ताचो बापूय जाकार्यस जो मोनो जाल्लो तो उलोवंक लागता तें आमी आयकतल्या. ताच्या जिवितांतल्यान आमच्यान जायतें शिकूंक जाता. ताची ल्हानविकाय, तो सोत उलोवपी आनी काळजीकार. हीच तत्वां आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक ह्या मिसा बलिदानान बापाची कृपा मागुया. पयले भावक पवित्र सभा खुशालकायेन दोबाची परब मनयता. तो एक सल्टो उजो आनी प्रमाणीकपणान आनी स्वतान चल्लो. ह्या भाग्यवंता पासत दोन देवाक दिनवासुया आनी आमची विणवणी घालुया आनी दोन देवाक दिनवासून खेरीतपणी सगल्यांक आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हणून खेरीतपणी कोविड-19 हें दुयेंस कोरोना व्हायरस आमच्या उमऱ्यार आसा तर हें दुयेंस पयसांक आनी खेरीतपणी देवान सगल्यांक आमकां पेकोवणी दी म्हणून ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. हे पवित्र रितीन फावते परिवाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. हांव पातकी सर्पविदा देवा आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदां सांगवानी सगल्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमयाव काकूत कर, सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमयाव काकूत कर. सोमया काकूत कर.
मोहिमा देवाक स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या दोळे बसत आम्ही तुका वखणटा सोम्याव जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्याव देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुवें भासलेल्या सोडवंडाराक घेवन तुजे परिचयक तयार करचे खातीर भाग्योत जुवांक तुवें उपसयलोय. आमचे आदली पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवंडाराक जेजूचो सगल्या कारसान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी स्वतंत्र सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सोम्याव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्रत्वाच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुव्यानो म्हजें आयकून घेयात, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजी आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोतयेंत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो, हांव निर्फोळी वावुरलो, बेश्टेंच हांवें सगलो म्हजो जीव झरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजें खोप सांबाळटालो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेची परतून हाडूंक, इस्रायल पोरचेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाचीं कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना, इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. प्रितुमेच्या शिमा पर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. सगळीं म्हणुया, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां
पयस जावन तुका तावी हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय सगल्यो म्हज्यो कन्यो तुज्या मुखार उक्त्यो सभाव तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव हांव तुका तुका दिनवासतां. दिनवासतां. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय म्हजें सोय म्हणल्यार एक अजाप सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं तांचे खातीर तुका दिनवासतां सभाव तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. म्हाका गुप्तीं आकारतालोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली म्हजी प्रगतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें सभाव तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून म्हणलें ताजो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताजे विशीं गोवाय दिवंक म्हणलें म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेल्ला सगल्यो म्हज्यो खुशयो करूंक तो करतलो आपले बासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोरवणदाराक उपजयलो दुआवान आखे इस्रायलाच्या पोरजेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली आपल्या जिविताचें काम सोंपच्या वेळार जुआवान म्हणलें तुमी चिंतात तो हांव न्हय म्हजे फाटल्यान आनी एकलो येवचो आसा आनी ताचे वाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना म्हज्या भाव भयणांनो आब्रामाच्या कुलयेच्या पुता दुवानो आनी तुमचें मोदें देवाक भेटयलेल्यानो हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार Solves por soy soy, solves por soy soy, solves por soy soy, solves por soy soy. तुका बालका म्हज्या भोव वर्त्या देवाचो प्रवादी म्हूण सगलो लोक पाचारतालो कित्याक तूं दोनयांच्यो वाटो तयार करूंक तांचे फुडें बेतलोय Solves por soy soy, solves por soy soy, solves por soy soy, solves por soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लोका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शिपडपमान महिमा तुका सोम्या. इलिझाबेथ क्रुसूक जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो देवान तेचे तांय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिच्या शेजार समारियान आनी सोयरी दायरी तिका परबी दिवंक लागली 8व्या दिसा बालकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियास म्हूण ताका नांव धरूंक सोदताली पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हटलें ना ताका जुआंव म्हूण नांव धरूंक जाय आनी ताणें तिका सांगलें तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोण ना तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण
ताच्या बापायची कुशी सोदून काडूंक ताणीन बापाय कडेन कुर्बो करून विचारले आनी ताणी खोली मागून घेवन तेचेर बरयलें ताचें नांव सुवाव आनी सगळी अजाप जाली. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीप सुटली आनी देवाची तूस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी देवाच्या आख्ख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी ह्यो आपल्या मनान रिगोवन म्हटले, हो भुरगो कसलो उतरसो तुमकां दिसता आनी खऱ्यांनीच देवाचे हात ताचे सगळे आसलो. आनी बालूक वाडटा वाडटा बुदीन हो कोण जायत गेलो. इस्रायलाक सगळेमाजार दिसती पडलो वेर तो अरण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, आयज पवित्र सभा स्नान दाताराची जल्माची खुशालकायेन वाडदीस मनयता. आमी जाणाव आवय बापूय जेन्ना लग्न जाल्या उपरांत भुरगें जल्मता, जेन्ना आवय कडेक भुरगें जल्मतना जायते कश्ट येता, पूण भुरगें जल्मल्या उपरांत खुशाल ती जाता. आख्खें कुटूंब खुशाल जाता. तितलेंच न्हय, सगळीं शेजाऱ्यां येवन खुशालकायेन भोगता. तेच भाशेन भयणी भावांनो, आयज स्नान जाताची जल्माची परब आमी मनयता. तेन्ना सगळी पवित्र सभा खुशाल जाता, सगळीं परजां खुशाल जाता आनी तांकां खरेंचपणी शाबासकी दिता. जाणटे पिरायेर ती पावलेली, पूण देवाचे भिरेन ती जियेताली, देवाचे नेम कायदे ती पाळटाली आनी देवान तांकां भुरग्याचे देणे फावो केले. झकारियास आनी एलिझाबेथीक हांकां देवाचें भुरगें फावो जालें. आनी ह्या पासत भयणी भावांनो, आमी आयच्या दिसा जुवां बावतिसाची परब वाडदीस मनयतना आमी खुशाल जावया. आयची सेवाधर्मीक वाचपां आमी आयकल्या आनी खरेंचपणी इतिहास प्रवादी अशें म्हणटा, सर्वेस्परान म्हाका आपयलो, म्हजे आवयच्या कुसव्यांसान ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तर खरेंचपणी आयच्या दिसा ह्या पयल्या वाचपान आमी हो संदेश आयकला. आवयच्या कुसव्यान जल्मच्या आदी हांवें तुका विचून काडलो. द लॉर्ड कॉल मी फ्रॉम बर्थ फ्रॉम माय मदर्स होम. दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां, हांव सगळ्या बोडान आनी शक्तीन तो जळटो दिवो जालो आनी ताचे मिसांव जावन जालें सडवंडराची वाट तयार करपाक. जेजूचो तो गवाय जालो, स्वतान आनी प्रामाणीकपणान तो जियेलो आनी सगळे परजेक पवित्रनान परगटलें. जायत्या लोकांनी आपलें जिवीत बदल्लें. आनी आयच्या सेवाधर्मीक वाचपान शिव वर्तमान आमी पळयलां, जेन्ना जाकेर एलिझाबेथ जेन्ना ती भुरग्याचे देण्या पासत देवाक दिनवासता आनी खरेंचपणी सुवाव म्हूण ताका नांव दवरता, ताच्या बापायन बरयलें तेन्ना ताची जीप सुट्टा आनी तो नव्यान उलोवंक लागता. तर मोगाल बाबडेनो, आयच्या दिसा आमकां संदेश खरेंचपणी सुवावचें मिसन जालें, तो सडवंडराची वाट तयार केली. तेच भाशेन आमचें मिसांव आमच्या पवित्रनां वरवीं आमी प्रभाती जेजूचे गोवाय आमी देवाचें उतर परगटूंक आमच्या जिवितान ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. खरेंचपणी आमी आयज सगळ्या पासत आमी मागता, आख्ख्या संवसारा पासत कोवीड-19 हें दुयेंस, मारेकार दुयेंस, कोरोना व्हायरस हें दुयेंस जायताना लागून जायतीं आमची भाव भयणां आयज ना. थोडीं हॉस्पिटलान आसात, थोडीं घरान आसात. तर आमी मागुया दोनी देवान सगळी पिडा ही पयस करूंक आयज जुवांव बावतिसाच्या जल्माचे परबे सोमयार
सगळी पिडा पयस करूंक आनी सगळी भाव भयणां आयज ही परब आमी एकचाराच्या मनान घडीक ही परब मोगाच्या बाबडेनू आमचो भायलो दबाव जातालो पूण आयज आमी खरीतपणी आत्मीक वाटेन तयारी करुया आत्मीक वाटेन आमी न्हवसरुया आनी अदीक देवाचें उतर वाचून निहाडून अदीक आमी फुलवंसांक आमी ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. आमचो भवाट आमी परगटुया. सत मानता देवा सर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आंकवार मरे तांय जल्मलो पोंस पिलाताक ताणें गोड सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका जितिलो तो मेल्ले मोगे देंवलो तिसरे दिसा मेल्लेलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर पदवीदार बापाच्या उजव्यार बसला तुवें तांचे मेल्ले मुसबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणे कुडीचें जिवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमी क्रिस्ती कुटुंबाचो एकूच योद समरूंक हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसा तर आमची प्रार्थना वेद मुखार आमी घालुया. आयज पवित्र सभा देवाची कार्य फुडें व्हरतली जाल्यार जुवांव स्नानकारा असल्या काळजीदार प्रवाद्यांची गरज. हें वळखून घेवन पवित्र सभेचे फुडारी भियेवना जावं पूण ताच्या उतरान देवाचो उलो पळोवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागे कोता तुका. संवसारांत इतलें सुदारप जाल्लें आसतना कोर्टांनी लोक आयच्या दिसाच्या हेरोद्याक लागून आजून गरीबसाणेन आनी सुलमपणान जियेतात. असल्या अनितीच्या बांदवणीचेर झुजतले जुवांव स्नानाकार असले काळजीदार फुडारी आमचे मोदें उत्पन्न कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमची भावां भयणां कश्ट काडटात भिरांतीन जियेतात. असले परिस्थितीन देवूच तांचो सांगात जावं आनी तांकां पेखोवणी पावत जावं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. हो मोगाल बापा तुझे पवित्र सभेची कोतकोतीत मागणी आयकून घे. तुवेंच आवडे आमच्या काळजान घाले तर तूच ती शांती पावय हे आमी प्रार्थून मागता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. गाना तयारेच्या वेळार आमी गीत घेतले C24 पेज नंबर 38. मातयेची
मोतीचे भांगार करून शोभताय तूं एका सुत्रान मातीतून आमचे जिणे भांगार कर पवित्रात्म्या तुझ्या बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वंता आमचे वरदान तुका वंता आमचे वरदान तुझ्या बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वंता आमचे वरदान तुका वंता आमचे वरदान मोठ्या बाबडीनो मोचे आणि तुमचे बलिदान सर पदवीदा देवापाक मानत असले जावन म्हाका तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमचे बापा स्नान दातारा भाग्योत सुवान संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढराक दाखोवन दिलो हे स्नान दाताराचो जुलोम स्वतसान समरोवंक त्याच निसकडूंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो जुलोप मेंढरो जेजू सर मनशांचो एकवट सोडवंडार म्हूण आमच्याय काळाच्या मनशांक दाखय तेच क्रिस्ता आमच्या समेवर हय आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्पराक थंय बाता सर्वेस्परा आमचे देवाक दिनवासूया वयवश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदभेदार आनी सासणाचे देवा सर काली सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो आनी आमच्या फायदीचो ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यान आसतना स्नान दातारा सुवान तुवें संस्कारलय आनी चलमां आयलेल्या सर मनशा परस वर्तमान ताका फाव केलय आपल्या चलमान ताणें जायत्यांक सोदून हाडलो आनी आयलेल्या सोडवंडाराक चलोवचेच आदींच अडकून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान तवळ्ळो संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रौद्या मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलें चडता न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्रस्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें अशें व्हांवतें उदक आमच्या भुंयतलें सर्गीच्या जिविताची जोर उचांक पावली शेवट पर्यंत रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मोरणां लेगून उसवाडाक ताणें साक्षी दिली देखून सर्गीच्या दुता भक्ता सांगाती पृथ्वीर तुका वकांटा निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता पवित्र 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 दोलवराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय ओ सर्गी तुका सोय सोय पापाक रस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोफेन दिवन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातले पियात ही मोडच्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मिळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत फारोतले हे मोडच्या उगडासाक खोरात पावाळता सगोट परगोटुया Jesu melo, Jesuची वंश जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो चळवळीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गवणे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराबर ते एका प्रितमोगान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासर मेल्यात ती आमच्या बाबडीची काकूत कर तांकां आनी तागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामावड पडून फाव कर आमा समेस्ताची दया कर मागता कुवार मारी देवाचे माई सांगाती तेच पोती बांगचे भाग्योत दोमदूत आनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळे भक्तां बरोबर सासण सुखात आमकां वाटती थंय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आदल्या मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमच्या आमच्या बापा बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताले पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू कृष्ण भरवंशान अत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांनी सुटोवन सर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवती पोटवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणलें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या व्हड दीस घालून कशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडरगत हांव सिंग येता ती जोडटे आनी कासाडी ना सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक भलायकी नकत दी शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडे जेवणा पयल्यान ती सुपागी सोम्या तुवें म्हजे भितोऱ्योचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
कोमयाच्या वेळार आमी गीत घेतलेले D31 पेज नंबर 64 D31. Moga Jesus, yo tuyo, Bapa boy ni bidung yo. Moga Jesus, yo tuyo, Bapa boy ni bidung yo. Kesantam rabung yo, civitam botluk yo. Kesantam rabung yo, civitam botluk yo. मोगला जेसू, ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयलाय. आमी तुका अर्गां दिताव आनी दिनवासताव. तूं सदांच आमच्या सांगाता आसा. आमकां राखताय, पोसताय, आमचो सांबाळ कोत्ताय. तुका मोहिमा आनी आर्गां. आयज आमी जोआंव बातिस्ताची परब समोर उमथाव. हे परबे समयार ताचे भाशेन सदांच ल्हानविकायेन, काळजीदारपणान आनी स्वतान जिवंक आमकां करपा मागतां आनी तुका आमचे दिनवास दितां. आमेन. प्रार्थया. हो वडते देवा, आमच्या दयाल बापा, भाग्योत्सव स्नानदताची सोलमा परब आमी आयज स्वतसान समरवली. सोडवंडरा मुखार सारको खालतो सावन ताच्या फोंड्याची वादी सोदूंक आपणाक फावो न्हय म्हूण ताणें ओडकून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान सांग आनी आमचे जिणेन चेडू जेसू वाडत वाडत वचूंक निर्वी म्हूण नूर काडसना मागताच क्रिस्ता आमच्या समयार हय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून याद जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. गीत घेवया F15 पेज नंबर 92. Mozo patlaw koro, Uchi koshi salya,
tuzo kurisoba, solie moce patlia, moso patla koro, tuci koshi salia, tuzo kurisoba, solie moce patlia, अपना जीवातो Somonismo kota Apno ciukoriani Tusas na kograita Apno civato Somonismo kota Apno ciukoriani Tusas na kograita